घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळा देवाक आज आमी अर्गायजना भोवरतो दीस जावन आसा. ह्या बुधवाराच्या दिसा त्या सोम्याक वाकणया आनी दिनवासिया उतार आज आमकां म्हणटा ही म्हज्या मोगाचे न्हू म्हणण्यो तिसऱ्यांत 5वी वळी. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर. आयचो हर एक दीस आमकां चलयचे जाल्यार ताचो आदार आमकां गरज आसा. परतून म्हणटा की तुज्या बुदवंतकायेचेर पातयणी दवरनाका. आयज हांव चलोवन व्हरता म्हजे नमती जाता हांव एक काम करता जावचें ना. त्या खातीर उतार म्हणटा की सगळ्या तुज्या काळजान आयच्या दिसा सर्वेस्पराचेर पूर्ण विस्वास दवर. तुज्या खंयच्या बुदवंतकायेचेर तुज्या जाणवायेचें वंदवण न्हय. देवाची काकूत आज आमी मागून घेवया. ताची कृपा आज आमी मागून घेवया. परतून म्हणटा साम चॅप्टर 125 वर्स 2 पळया. भो आपुरबायेची वळी आयची वळी जावन आसा. जसो पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशें सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता आनी तांकां सदांच तो राखता आनी सांबाळटा. जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशेंच आज सर्वेस्पर आपल्या परचेक वेडो घालता. तूं एकलो न्हय. तूं एकली न्हय. त्या खातीर ह्या बुधवाराच्या दिसा भो आपुरबायेचे उतार पळय देवाचे एक वर्ती भासोवणी. जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता तशेंच सर्वेस्पर तुका वेडो घालता. वेडो घालता म्हळ्यार तुका राखता, तुका संरक्षण दिता, प्रोटेक्ट करता. म्हज्या पुता तूं म्हज्या हातांत आसाय. तूं म्हज्या वेंगेंत आसाय. तूं म्हज्या गोपांत आसाय. त्या खातीर आमकां म्हणटा पळया साम 91:10 पळया भो आपुरबायेचे उतार पळया. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. कसलेंच वायट कित्याक सर्वेस्परान तुका वेडो घाला. सर्वेस्परान तुका वेडो घाला. बिलीव करया पातयेवया. त्या खातीर आमकां म्हणटा म्हणण्यांत तिसऱ्यांत 5वी वळी पळया. सगळे तुज्या काळजांत सर्वेस्पराचे विस्वास दवर. सर्वेस्पर एकलोच तुका राखूंक शकता, सांबाळूंक शकता. ताच्या मांडावळ्याकार जिवंक आज आमची काळजां मनां ताका आमी समर्पण दिवया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तो देव आमकां वेडो घालता जाल्यार कसलेंच मारी चिपिडा
साम 91:10 म्हणटा कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना मारी चिपडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना परतून पळया जकारिया 2:9 म्हणटा की सर्वेस्पर हे उज्याचो पागोर जावन तुज्या भोंवतणी तो वेडो घालून रावतलो पळया बासोणी म्हज्या मगच्यो न्हू आपुरबायची बासोणी पळया आज आमच्या बासोणेंत आमची जिवीत बदलाची देव जर आमचो इतलो मोग करता जर देव आमकां राखून व्हरता तो आमकां पर्वत वेडो घालला अशें आमकां वेडो घालता उज्याचो पागोर जावन आमच्या भोंवतणी रावता मारी चिपडा आमच्या तंबा सरशीन येवंक तो दिना आनी आमकां राखून व्हरता सांबाळून व्हरता तसलो देव आमच्या सांगात आसता आसतना कोणेंय सांगल्या पितीसपणाच्या काणयेक जांफ्रो खंयचे खंयचे काल्पनीक काणयेक आमी कितले वेगी बुलानावगी ह्या सकाळच्या वेळार ह्या बुधवारच्या दिसा सगळ्या आमच्या काळजान ताका आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती करया कित्याक परतून म्हणटा पळया सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचे विस्वास दवर तुज्या बुधवंतकायेचेर न्ही बुधवंतकायेचेर पातयणी दवरनाका परतून वर्ड 6 सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखूंक घेवंक सोद सगळ्या तुज्या वाट्यांनी आयच्या दिसा चलच्या तुज्या वाटांनी तुजी जिविताच्या वाट्यांनी ताका वळखूंक शीक ताका वळखूंक शिका परतून म्हणटा पळय सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजे मारोग नीट करतलो तो तुजे मारोग नीट करतलो कित्याक जेजू सत वाट आनी जिवीत जावन आसा आयचे आमचे मारोग नीट करतलो तो देव जावन आसा एक घडी भर आमचे हात आमी उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया आनी विस्वासान ह्या घडी मागया ह्या सकाळच्या वेळा तो आमकां वेडो घालना आसा आमकां राखोवन आसा मारी चिपड आमच्या तंबा सरशी येना आसतना तो आमकां राखोवन दिवन आसा उज्याचो पागोर जावन तो आमकां राखोवन आसा आयच्या दिसा तसलो सोमी तसलो जीवदातार आमच्या सांगात आसता आसतना तो जेजू अर्गायता आसतना एक घडी मागया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातांत समर्पिता जेजू मारेकार पीड आमच्या दारा लागीं आयल्या जांफ्रो खंयचेच वायरस खंयची इराराय बेजाराय अस्कत काही कावजणी आमच्या दारा लागीं आयल्या जांफ्रो आज तुजे उतार म्हणटा की म्हज्या सुम्या कित्याक जेरुसलेमाक जसे पर्व जेरुसलेम वेडो घालता तसे सर्वेस्पर आपल्या परजेक वेडो घालता आतां आनी सदांकाल वय सुम्या जेजू तूं आज आमकां वेडो घालना आसाय जकारिया 2:9 हांव जातलो तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर म्हणलाय सुम्या आज सुम्या तुजी कृपा आनी तुजी ती बासोणी म्हज्या काळजांत जागोवन दवरूंक आनी तुजे उतरां प्रमाणे जियोंक आज म्हाका कृपा बोळ सकत लाभय म्हणून आज आमी तुज्या लागीं प्रार्थना मागता म्हणया तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा एक घडीभर आज देवाची उतार म्हणटा गे आमकां प्रत्येक तरान आज पर्व जेरुसलेमाक कशें वेडो घालून रावता तशेंच हांव म्हज्या परचेक वेडो घालून रावता परतून म्हणया तेच कांतार आज विस्वासान म्हणया जांफ्र आमच्या जिवितान कश्ट येवन आसा दुखां गळोवन आसा आमी निराशपणान जिवन आसा आयचो दीस कसो आराम करचोय म्हणून आमी इराऱ्यान बुडला परमेशचे उतार आज आमच्या काळजान विगोवन दवरया जागोन परमेशचे उतार आज आमचे जिवेर दवरया आज आमी ताच्या वाटेन सरया ताच्या सांगात जिवन म्हणया आमी तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तूं मोजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेंत म्हाका पावसो
मोसो इष्ट सोम्या इष्ट मुझा मोगासो जिजू हर एक घरचे मका पावसो तुझे राव पात्यता जिजू आयचे दिसा तुझे रसास पात्यणी दोन आयसो दिसा आराम करता जिजू तू म्हाका राखून दवर जिजू सांबाळ दवर जिजू तुझ्या कृपेन तुझ्या सत्तेन तुझ्या ज्ञानान म्हाका भर सोम्या कष्टाची मोडा किती बरे कष्टाची मोडा म्हज्या जैत व्हरोन दी म्हजो जेजू म्हज्या पक्षान आसा तो म्हाका राखून व्हरता आनी म्हाका सांबाळून व्हरता म्हज्या मोगाच्यानो कष्टाची मोडा आमच्या जैत वेल्यारी तो जेजू आमच्या सांगात आसा हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकवया वर्ग आनी उगळप तुका सुम्या जेजू हांव लिना निड्डोळीतान उलयतां मुरयेमाच्या मजतीन म्हज्या जिवितान जेजून केल्ल्या असोर्यांक अर्गां पट्टोवंक हांव अपेक्षितां म्हज्या 2 पुतांक उट्टू काजर जाल्लें काजर जावन 6 वर्सां जाता तरी भुरग्याचें देणें तांकां फावो जावंक ना तशें आसता हांव डिवायन मर्सीच्या मागण्यांत भाग घेवन आशिल्लें ब्रदर प्रकाशान धाडिल्लीं देवाचीं उतरां आनी हेर ताणें दिल्लीं देवाचीं उतरां बरोवन उसारून आसतलें ब्रदर प्रकाशान सोलोनवरच्या 7 वरांच्या विनेणूच्या मागण्यांत हांव भाग घेवन आसतलें तशें आसतना 2021व्या वर्सा सप्टेंबराच्या 18 तारखेर विनेणूच्या मागण्या वेळार दैवी काकुळटेच्या तेर्साच्या 5व्या कणार ब्रदर प्रकाश लिना तुका जेजू इनवायट करतेत आसा म्हणालो हें उतर हांवें म्हाका आसतलें म्हणून मानून घेतलें परतो संतोशी जालो 5 दीस जायत तर म्हज्या एकल्या सुनेतावन तें प्रेग्नेंट आसा म्हणून खबर आयकली ह्याच मेयाच्या 17 तारखेर डिलिव्हरी जावन सोबीत आंजाळ चेडूं भुरगें आमकां फावो जालां अर्ग आनी उगळप तुका सोम्या जेजू तशेंच म्हज्या आनी एका पुताकी जेजू बेगीनच भुरग्यांचें देणें फावो करतलो म्हूण बरवसता तशें म्हजें पेन्शन सारकें येनातलें ताकाय ब्रदर प्रकाशान दिल्लें देवाचीं उतरां उसार नासतलीं पेन्शनाचे सर समस्ये परिहार जावन म्हाका मेळोवंक बाकी आशिल्ले पुरा पयशे एप्रील म्हयन्यांत मेळ्ळे आनी साबार उपकार देवान आमकां फावो केल्यात अशें आमचे खातीर आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकां खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुमच्या टिमाक ह्या जगभावांक देव बरें करूं म्हणटा जेजूची रास परगडच्या मिसां वावराक जैत मागता अर्गां वगळा महिमा स्तुती तुका सुम्या जेजू हालेलुया आमेन समेस्तां तुमकां देव बरें करूं हांव प्रेमिळा मिरा रोडकान उलयतां म्हज्या मम्मीक पोटांत कॅन्सर आशिल्लें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें सदांच रिपीट करते आसां मम्मीचें ऑपरेशन तशेंच केमोथेरपी बऱ्या तरान जालें आतां मम्मी मस्त बरी जाल्या तशेंच म्हजें केस मस्त झडते आशिल्ले आतां म्हजे केस झडचे उणें जाल्यात तशेंच म्हाका जायते उपकार फावो जाल्यात आमकां बरें म्हूण पण लाभल्या खातीर धन्य देवाक अर्गां दिता थँक्यू जीजस ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक आनी सर ह्या जगबापाक भरपूर आशिर्वाद मेळोवन दी म्हूण मागता जणेकली सकाळी चोड एक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 कंटिन्यू 5 बसोनी विश्वासान आनी भावार्थान उसान म्हण ह्या वेळार एक्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 सोम्याचें नांव उलो मारतले हर एकल्यांक सर्वण लाभतली साम चॅप्टर 84:9 देव आमचे डालीचेर नदर घाल तुझ्या अभिषेकाचे मुखामोल पळय साम चॅप्टर 21:2 ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयलाय तांच्या ओंठांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय साम चॅप्टर 32:8 हांव तुका शिकोवन दितलो तुवें धरूंक जाय ती वाट तुका दाखयतलो म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितलो साम चॅप्टर 91:10 कसलेंच वायट तुजे येवचें ना मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावची ना परत 2 टेस्टिमनी आयकूया जेजूक आज आमी अर्घा दिवया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव फ्लाविया
हांव मंगळूरतान उलयतें आसा. म्हज्या चेडक्याक ताप, शेळ आनी मस्त वीक जाल्लो. तापांत ताका उठोंक दोळे ओपन करूंक जाय, तो मस्त वीक जाल्लो. हांव मस्त भियेल्ली. तशेंच तो वोंकतालो, कितेंय पोटाक दिल्यार इवन उदक दिल्यार वोंकतालो. म्हाका मस्त भीं दिसतालें. तशें हांवें ब्रदरा प्रकाशाक मागोवंक विना खातीर, म्हज्या चेडक्या खातीर विनंती केली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड एक्सोडस 14 आनी साम 94 14 वाक्य म्हाका दिल्लें. तें हांव रिपीट करतें आसतली. म्हजो चेडको 2 दिसां भितर हुशार जालो. ताचो ताप गूण जालो आनी हेल्थी ताचें मस्त बरें जालें आनी तो ताचें इस्कॉलाची कामां करूंक लागलो. इतलें व्हडा जाप केल्या आनी म्हज्या चेडक्या बरी भलायकी दिल्या. देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां आनी ताचे खातीर मागलेल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर्वांक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रेसिला उडपीतावन उलयतां. म्हजें एक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या गायरू वंट्यान दूद रावनासतना पुरा दूद देंवोन वयतालें. मस्त टेन्शनार आसलीं. कालें करचें म्हूण समजनासतना इकूंक की न्हय दवरूंक की न्हय म्हणलें बरी. मस्त प्रॉब्लेमान आसलीं. तशें आसता हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या मागण्या पळयत्या आसलीं. त्या ग्रुपाक हांवें मागोवंक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड इजाइया 48:17 आनी किर्तन 95:7 वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करनासलेली. तशें आसता त्या उतरा प्रमाणें देवान आतां म्हाका गरजे परतें म्हळ्यार चडस देवानाचे वेता तरी म्हज्या फायद्या परतें दूद म्हाका मेळटा. देखून हांव देवाक अर्गां आनी ओगळाप दितां. आनी हें मागणें पवित्र आत्म्यान बरोवन आमकां हें मागणें दिल्ल्या खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी चड देव पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हूण तांच्या देवाच्या वचनार आशिर्वादा मागता. अर्गां तुका सुमयान जेजो, ओगळाप तुका सुमयान जेजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान आपुरबायेचे सकाळच्या वेळार एक उतार आमी आयकला. बऱ्या रितीन तुमच्या घरा बरोवन दवरा. खंयचे ते जावन आसा साम 125:2. जसे बस मेळ्ळा बच्चे. जशे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता. जसे पर्वत जेरुसलेमाक वेडो घालता. जसे पर्वत जेरुसलेमाक सुरक्षीत तरान वेडो घालना आसा. तशे सर्वेस्पर आपले परचेक वेडो घालता. तशेंच सर्वेस्पर आपल्या परचेक तो वेडो घालता. आपल्या परचेक तो वेडो घालता. मुखार वाचया. आतां आनी सदांकाळ. आतां आनी सदांकाळ. आतां बुधवाराची मात्र न्ही, ब्रेस्तारा, शुक्रारा, शनिवारा हर एक दिसा आमचो देव आमकां वेडो घालना आसा. परतो पळया साम 124:6 पळया गडीभर आमी. सदैव जावं सर्वेस्पर. सदैव जावं सर्वेस्पर. कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडोवंक दिलें ना. कित्याक आमकां ताणें ताच्या घासान पडोवंक ताणें दिलें ना. कित्याक हर एक दिसा तो आमकां वेडो घालना आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू. पळया आपूर बायनी एक भासोणी, एक प्रॉमिसीस पळया. आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची भासोणी, ताची मांडवळ, ताची प्रॉमिसीस नियात आसतना खंडी जावन आमी त्या सुम्या सांगात रावोंक फावो. वायट आमचे जैत व्हरता जावं फुडें पळय परतून साम 34:7 पळय. सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. सर्वेस्परा कोण भियोन चलता, पातकां पाठ करता, पातकाच्या वाटेतून इन्कार कर, त्या परमोन्न देवाच्या आश्रयान तूं रावताय. साम 34:7 म्हणटा की आमकां सर्वेस्परा भियेतल्यांक ताचो दूत वेडो घालता. ताचो दूत बोवापुरबाची भासोणी पळया. ताचो दूत वेडो घालता आनी तांकां सोडयता. सगळ्या कश्टांतान अनवरतान जावं फुडो दिसान दीस आमच्या जिवितान एक गडिता घडोवनूच आसा. एक गडिता घडोवनूच आसात म्हज्या मोगाचें न्हू. हर एक गडिता जावन देव आमकां शाबीतकायेन राखून व्हरता. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें तुमकां मोठी एक टेस्टमनी हांगा दवरून आसा. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान एका भयणीन म्हणलें की ब्रदर हांव जेन्ना कामाक वेता आसतना
हर एक दिसा हांवें 1 वर्ड्स अपुरबायन रिपीट करचें म्हाका विनवण्यान मेळ्ळें. Psalm 34 verse 7 सर्वेस्पर बियेतरांक ताचो दूत वेडो घालता. हांव ट्रेनीक चडोंक वता आसतना हांव शिर्डी म्हळ्यार स्टॅपार चडोंक वता. म्हजो पांय पिसळ्ळो, पावसाद्वारी पांय पिसळ्ळो, निसरलो. आनी प्रत्येक निसरल्या वेळार हांव कंप्लिटली 4 शिडयेचे सकयल पडली. आनी पडटा आसतना 1 वर्ड म्हज्या जिवितान आसलें, सम्या तुज्या दुतांक धाड म्हाका राखोन व्हर, कित्याक तूं विस्वासी देव, विस्वासी देव. 1 वर्ड हांव पडली. मात म्हाका कळीत आसा ब्रदर, विदीन क्षणा भितर हांव उबें रावला. खंयची दूख ना, कांयच ना, कांयच ना. हांव म्हज्या देवाक अर्घ दिता. कित्याक म्हळ्यार येते व्हडल्या गडितात हांव देवान म्हाका राखलें. देवान म्हाका सगळो लोक अजाप. हांव ही मात्र कितली गडितां आयकून आसात म्हज्या मोगाचें. फाटल्या दिसांनी हांवें टेस्टमनी दिला. थोड्या जाण टेस्टमनी दी म्हणलें, टेस्टमनी दिला. थोडीं जाणां खंडीत जावन साक्षीदार जावन आसात. तुमी वर्ते खुशी. कित्याक म्हळ्यार आज आमकां जण एकल्यान साक्षीदार जावंक देवान आपणें दिला. आज तुमी सांगून आसा देवाचें उतार बायबल वाचलें, बरें कुमसार जालें आमी. हर एक मिसाच्या बलिदानां भाग घेतलें. जिजून आमच्या समस्येतून आमकां सुटका लाभयली, परिहार केला. तुमीच सांगून आसा. कित्याक ही साक्षी जावन आसा देवान तुमकां बरेपण लाभयलां. तुमी त्या सुम्याक वळखून घेतल्या कारणा खातीर. कित्याक म्हज्या मोगाचें ही भयण म्हणून 4 स्टॅप हांव सकयल पडली. विदीन 2 मिनटां भितर उबें रावली. सगळो लोक धांवून येयलो, उबें करूंक म्हाका ट्राय केलें. विदीन 2 मिनट्स भितर उबें रावलें आनी म्हज्या कामाक चलते रावली. देव म्हज्या पक्षान आसा ब्रदर. हांवें सांगलें, सडनली तिणें फोन करता आसतना, बाईक तूं कांय जावन ना ब्रदर, तुवें म्हणटाय न्ही की देव आमच्या पक्षान आसा. वय म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमी दिसपरते जिवीत जियेचें जाल्यार, दिसपरतो जिवितांत आमी मांडावळ करचें जाल्यार ते देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरचें. पातयेणी जर दवरचें जाल्यार आमचो भावार्थ आमी घट करूंक जाय. भावार्थान थीर रावूंक जाय. भावार्थान आमी वाडोवंक जाय. तेन्ना आमी खंडी जावं निसन पडल्यारय तसो देव आमकां राखून व्हरतलो, सांबाळून व्हरतलो. कित्याक म्हळ्यार तो भरवंसो म्हज्या आनी तुज्या जिवितान आसूंक जाय. परतून पळय म्हज्या मोगाचें न्हू, आज खंयची वस्त आमकां वेडो घालता. सर्वेस्पर म्हणटा की जेरुसलेमा पर्वत कसो वेडो घालता तशें आज हांव तुका वेडो घालता. तर आमकां आज वेडो घालची वस्त खंयची पळय. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 1 to 2 पळय एकडी वर. तर आमचेच विशान कितें म्हणचे. सर आमच्याच विशान कितें म्हणचें. एक कुपान वेडो घाल्ले बरी. कुपान वेडो घाल्ल्या बरी. भावार्थाच्या इतल्या साक्षांक आमचे भावार्थाच्या इतल्या साक्षांत आमचे भोंवतणी वेडो घालता. आमच्या भोंवतणी वेडो घालते आसात. आमचे वयले पातकाचे वजन, आमच्या वयले पातकाचे वजन. कित्याक म्हळ्यार कशें देव आमकां वेडो घाल आसा. कित्याक म्हळ्यार तुवें पातकान पडोवंक नसो, पातकान सांपडोवंक नसो, पातकाचे सकत तुजें जैत व्हरूंक नसो. आज हर एका दिसा देव तुका आनी म्हाका प्रोटेक्ट करन आसा. परतून मुखार आमी कान उडोवया. पातकाची संवयो, पातकाची वडण्यो आनी पातकाची वाट्यो आमी काडून उडया. आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकातावन, आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकातावन. हांगा म्हणटा की सर्वेस्पर तुका रेवोड घालतलो, वेडो घालतलो. आतां आमकां रेवोड घाल्ल्या पातकातावन सुटोन आमी धावूंक धरली वाट सुटोन आमी धावूंक धरलेली वाट तिरासणेन तिरासणेन धावूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमची जण एकल्याचें धांव आसा, बऱ्या रितीन धावूंक जाय. आनी आमी म्हजे सांगता सुमार 100 तरणाटे आसात, बऱ्या रितीन धांवते आसा. राती दीस म्हणल्यार बरी. खंयचे वॉकिंग न्ही, आत्मीक. हांवें आजच तांचेर विचारलें, म्हज्या मोगाचें न्हू, तुमी कितले बायट वर्ड्स बायबल वर्ड्स बायट करतात. हाच्या पयलीं केन्ना ट्राय केल्यात की ना ब्रदर, आमकां कळीतच नासलें. कितल्या आपुरबायन ती बायबल वर्ड्स रिपीट करन आसात. बरें सगळो बायबल सोदून प्रॉमिसां काडून कितल्या आपुरबायन विनंती मागणी. आज तरणाटे ते 18 तावन 24 वर्साचे भुरगे आज म्हज्या मोगाचें न्हू सगळ्या संवसारांत शुभ अर्था परगटणी करच्या कामांत ते मेतेर जावन तांची धांव बऱ्या रितीन धांवंक ते चड आनी चड पेसाड ते आसा. पातकातांव रेवोड गेल्ल्या सक्तेतांव ती जेजू क्रिस्तच्या नांवान सुटोवन आज त्या सम्या समोर भाग्यवान जावन जियोंक दिसान दीस त्या जेजूचो आदार सोदून घेवन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, आमची जिबीत हर एका दिसा ह्या पातकाच्या सोमेक वेडो ह्या रेवोड घालचे तसले जिबीत जावंक नसो. सोम्याच्या भाग्यवानपणांतय एक जावन आज ताच्या आसऱ्यांत आमी रावूंक जाय. तोच आमची वाट, तोच आमचें सत, तोच आमची जिबीत जावन आसा. आमचे हात आमच्या काळजात दवरया, दोळे आमचे धांपया
आज त्याच जेजू लागी माग्या तुजेर हांव विस्वास आसता जेजू तूंच म्हाका राखून व्हरतलो देव जावन आसाय तूंच म्हाका सांबाळून व्हरतलो जेजू जावन आसाय मोगाळा जेजू आज आमी तुज्या हातान आमची जिवीत दिता जेजू आमी चलोंक जाय ती वाट तूं आमकां दाखय आमकां राखून व्हर सांबाळून तुज्या मोगा लागीं एक जावन दवर जेजू सुम्या आज कोण कोविडाक सांपडला कठीण आंग दूख आसा फडाफड आसा कठीण ताप आसा जेजू कठीण खोंकली मारून आसा भीत करून कश्ट मारून आसा राखून व्हर जेजू तांकां ह्या मारेकार पिडेत निवार जेजू तांकां कोण कॅन्सरान वळवळटा कोणाचें ऑपरेशन आसा डिलिव्हरीची डेट दिला कश्ट नासता तुज्या भुरग्यांची काकूट कर तुज्या अमोरीक रक्तान नितळ कर जेजू कोणाक काम ना रिणार आसात विंगड समस्यो गरजो आज एग्जाम आसा ना पयणार वेचर आसा इंटरव्यू दिवंक वेचर आसा खंयच्या एजंटाक मेळचेर आसा तुमचो सत वाट जिवीत जेजू तुजें उतार म्हणटा की सर्वेस पर तुका वेडो घालतलो जेजू आज तुज्या आश्रयांत रावून म्हाका सकत बळ करपा लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता तुजेर हांव पात येता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू दयाळा कश्टाची मोळा मुझेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरां फालां ब्रेसर 4 ta 6:30 विनवणे मागणे आसा येया सगळे संवसारांतली माग्या बॉम्बे आसली आनी 6:30 ta 9 वरां पर्यंत विशेष आराधना आसा येया ह्या हप्त्याक एक दीस जमत आसा आमची जायती भावभणी येतात खातीर माग्या आमी जाणेकले सांगाता म्हणून समयाची कृपा आनी सकत अनुभव करया त्या खातीर आज आमी दोनूच टेस्टिमनी घालतले हांव कित्याक शिकून इल्लें लांब जाल्ल्या कारणा खातीर इल्ले 5-2 मिनटां चड उणें जाल्यार एडजस्ट करा खंडीत जावन तो जेजू तुमचेर आशिर्वादीत करूं दी बेसांवांनी बरों दी ती आज बऱ्या रितीन एक उतार तुमकां जाणेकला साम 125 verse 2 कीर्तन 125 वळी 2 बऱ्या रितीन बायट करा तो जेजू तुमकां वेडो घाल आसा तसो तुमकां आयचे राखता आमेन हालेलुया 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 अर्गां तुका जेजू गळप तुका जेजू स्तुती तुका जेजू जय जय तुका जेजू नमान तुका जेजू म्हाका कोरोना सुरू जाल्ल्या कोरोना टायम मारता सुरू जाल्ल्या टायम मारता आज मुसेर हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून आसलें हांव म्हाका मस्त जेजून उपकार केल्यात त्या देखून काळजांत घालता पयलीं साक जावन आसा कोरोना टायमार मस्त लोक मरतालो तें पळोवन म्हजी भुरगीं बी येतालीं तें हांवें पिटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक म्हाका देवाचें वर्ड दिलें तें आमी कंटिन्यू करनासलें हांव ताचे मागीर तांचें बें पयस जालें ताचे मागीर म्हज्या नातवांक आनी नातरांक ताप येतालो ताप खोंकळी शेळ आनीक तांच्या आंगार पडताले त्या धाडे हांवें पिटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक ताणें म्हाका जेजूची उतरां दिलीं ताचे मागीर हांव तें कंटिन्यू करनासलीं ताचे मागीर तांकां बरेंपण लाभलें मस्त ताचे मागीर म्हज्या घोवाक BP हाय जाल्ली ताका हांवें पिटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक ताचे ते वर्ड्स आमी रिपीट करनासलें हांव आतां ताका बरेंपण आसा ताचे मागीर म्हज्या भुरग्याक मस्त खोंकली आसली म्हज्या दुयेक धाकट्या ताचे खातीर हांवें मागलें आनीक पिटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक ते वर्ड्स आमी कंटिन्यू करनासलें हांव त्या देखून जेजून आमकां देडुसर मस्त उपकार केल्यात आनी म्हज्या भुरग्यांक सांबाळ्ळां ताणें जेजून त्या देखून काळजांत अर्गां दिता अर्गां तुका जेजू गळप तुका जेजू महिमा तुका जेजू हालेलुया हालेलुया तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या कुटुंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या कुटुंबाक आनी ब्रदर प्रकाशाक बरी भलायकी आनी लांब भावक दिवनी मागता तांचे मिसांव काम चलोवन व्हरूंक तांकां जेजूची कृपा लाभून दिवन मागता हांव तशेंच बेंड आसल्या सर विगार बापांक बरी भलायकी दिवं जेजू आनी तांकां तूं पळयत आत्म्यान बर कृपेन बर तुज्या आशिर्वादान व्हरूंक मागता हांव प्रकाशाच्या सगळ्या टिमांक तूं राख आनी सांबाळ जेजू तांचे तुजी दाड आशिर्वाद दवरूंक मागता हांव हालेलुया हालेलुया हालेलुया
हांव कोडेलतान उलयतां. म्हजे घोवाची टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. पयल्यान धन्या देवाक अर्घां दितां. म्हजो घोव बैरू ओव्हरकन आसा. सडनली म्हणल्यार ताका एक ताप आयिल्ली, ताका शेळ आनी खोंकली आसली. तशें जावन ताका खंयचें मेडिसीन घेवंक नातलें. कित्याक म्हळ्यार डॉक्टरान सांगलां खाली जाल्यार तुवें वोगात घेवन वचूं म्हूण सांगलां. कित्याक म्हळ्यार ताका प्रॉब्लम आसले वरवीं डॉक्टरान सांगलें घेवन वचूं म्हणून. तशें कालें करचें कितें करचें म्हूण समजनासलें आमकां. कालें करचें म्हूण कळनासलें. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक आमी पिटिशन घाल्लें म्हज्या घोवाच्या खातीर. तशें तांणी आमकां देवाचें उतर धाडलें आनी तें आमी रिपीट करनात आसलीं. आमी तेर्साच्या वेळार रिपीट करनासलीं कुटुंब सांगाता मेळून. आनी दुसऱ्या दिसांनी हांवें परतून ताका कॉल केल्यार तुजी आतां भलायकी कशी आसा गे म्हूण विचारलें. आतां व्हडलें आतां इल्लेशें हांव बरो आसा. आतां हांव कामाक वयतां म्हूण सांगूं लागलो. इतलें व्हडलें अजाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. काळजांत हांव अर्घां दितां. तशेंच आमच्या खातीर डिवायन मर्सी ग्रुपांक तांकांय देव बरें करूं म्हूण मागतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.